नमस्कार. चॅनल 8चो प्रोड्युसर डायरेक्टर बाब जॉयविन फर्नांडीस आनी डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. हे कार्यावळीन गोंयचे मालगडे कलाकार आमचे लागीं भासाभास करून घेतले आनी उलोवंक घेतले डायरेक्ट दिल से. इश्टानो, कांतार तियात्राचो बॅकबोन, तियात्राचो एक मजबूत खानो कसो. कोते सांगाता कांतारूय बरें जालें जाल्यार तियात्राक जायतें यश फावो जाता. आनी जरी तर कांतोरीच बरें आसत जाल्यार लोकूच म्हणोंक लागता हो प्रोड्युसर जिखलो म्हणून. तर इश्टानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा असोच कांताराच्या मळार जायतीं नामनां जोडलेलो आनी न्हय फकत कांतोरीस पूण रायटर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर म्हणून जायते इनाम मेळयलेलो आनी जायते पुरस्कार फावो जाल्लो बाब लॉरी ट्रावासो. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche som wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. लॉरी बाब नमस्कार. आनी डायरेक्ट दिल से चॅनलाच्या वतीन तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. लॉरी बाब, म्हाका एक सांग, लॉरी ट्रावासो हें नांव माचयेर केन्ना पावलें आनी लॉरी ट्रावासो तियात्राच्या मोगान केन्ना पडलो? म्हजो बापूय जुआंव ट्रावासो एक बरो कंपोजर जावन आसलो, पूण प्रोफेशनल तियात्रिस्ट तो जावंक ना. भुरगेपणांतल्यान कांतारां रचून दुसऱ्याक दिवप, खेळांनी भुमिका करप, चेडवाची भुमिका करप आनी फास्ट कांतारां कंपोज करप, खूब फास्ट. एक 10-15 मिनटार एक कांतार तयार करतालो. उपरांत गांवांत तियात्र जायत जाल्यार तियात्रांत तो भाग घेतालो आनी भुरगेपणांतल्यान हांव ताच्या सांगाताक आसतालो. म्हणटूच गांवांत तियात्र जालें जाल्यार ताच्या हाताक दवरून स्टेजीर व्हरून एक कांतार म्हणप. ही कला बापायच्या लागच्यान म्हाका आयल्या. उपरांत संगिताचो मोग आसलेल्या कारणान हांव इन्स्ट्रुमेंट वाजोवंक लागलो, किबोर्ड वाजोवंक लागलो आनी जायत्या बँडांनी वाजयतालो. 2-4 बँडांनी वाजयल्या उपरांत एका दिसा आमी श्री जॉन क्लारो हाच्या कोणाच्या तरी सोयऱ्याचें काजार वाजताले. तेन्ना तो म्हाका म्हणूंक लागलो, लॉरी बाब, तूं वाजयता किबोर्ड आनी कांतारूय बरें म्हणटा, तियात्रान कित्याक केना? सो तियात्रान येवपाची उमेद आसली. हांवें म्हटलें कांतारूय म्हजे लागीं कंपोज करूंक जाता, म्हणूंक जाता, पूण तियात्रान घालतलो कोण? तो म्हणूंक लागलो आपूण घालता. आनी तेन्ना त्या वेळार ताणें रोस्तादाक वस्ताद ह्या नांवाचो एक तियात्र बरयलो आनी तातूंत म्हाका ताणें कांतार म्हणूंक संदी दिली. आनी असो एक स्टेज मॅनेजर जाल्ल्या बारीन हांव ताचो भितरलो वावरूय करतालो आनी एक कांतार म्हणटालो. बट ते कांतार सगल्यांक मानवलें आनी सुपरहीट कांतार म्हणून त्या वेळार पाचारलें. ओके ओके. म्हणजे एक म्युजिशियनाचो पूत म्युजिशियन म्हणून मुखार सोदतालो, पूण तो कांतोरीस म्हणून लोकांच्या मुखार पावलो. लॉरी बाबा, तुजी कांतारां जायत्याच लोकांक खूब मानवतात, तुजो आवाजूय लोकांक मानवता. तेन्ना कांतारांक तुजे विशय कसले आसतात? चडशे हांव स्टार्टींग पयलीं कॉमेडी कांतारां म्हणटालो, पूण मागीर हांवें कॉमेडी कांतार म्हणपाचें, कॉमेडी रोल करपाचें बंद केलें आनीक मदें हांवें गॅप घेतलें तियात्रांत. परत तियात्रांत आयलो तेन्ना हांवें डिसेंट कांतारां म्हणजे देवाचे टॉपीक आनी ते लोकांक मानवले. आयज पासून इतलीं वर्सां इतलीं कांतारां म्हणल्यान त्या कांतारांत तर देवाची खबर ना, ते म्हजे कांतार चलना. लोकांक कितें तरी देवाची खबर सांगूंकूच जाय. म्हणजे कितें तरी कोणूय धर्माच्या आड कितेंय करता जाल्यार हांव पयलो थंय बोडी मारूंक. सो त्याच स्टायलीची कांतारां आयज पासून म्हणत आयलां. उपरांत तियात्र सुरू केलें. आतां कांतारां देवाची म्हणटा म्हणटून तियात्रूय देवाचेच काडूंक जाय अशें दिसलें आनी कॉरेजमान तियात्र सुरू केलें. सुपरहीट जालें तियात्र, सगळे 10 तियात्र बरयले आनी आयज पासून हीच म्हजी स्टायल देवाची कांतार म्हणपाची. पूण आयज काल ही आमची समाजाची आसत, घोराब्याची आसत, देवाची आसत, ताच्या सांगाताक आनिकूय एक कांताराचो हें आसा, पॉलिटिकल कांतारां. हे पॉलिटिकल कांतारांक तुका केन्ना कोणें फोर्स करूंक ना, तुका केन्ना दिसोंक ना आपुणूय करची म्हणून?
पॉलिटिकल कांतार म्हज्यान बरें बरोवंक जाता पूण जेन्ना हांवें कागदाची फुलां हो तियात्र काडलो आनी हांव फ्रांसीस मार्कूस आनी झेवियर आमी बाराबर आसताले तेन्ना हांवें बेश्टेच चिंतलें आमी 4 जाण बाराबर आसात एक चौको कित्याक करचो न्हय अशें हांवें सगळ्यांच्या फुड्यान हो विचार मांडटूच आमी तेन्नाच्यान चौको स्टार्ट केलो 10 वर्सां आदीं आतां 10-12 वर्सां आदीं आनीक जेन्ना फ्रांसीस तियात्र नासता आमच्या तेन्ना ताचे बरोबर पॉलिटिकल ट्रिओ चौको म्हणचोच पडटा हांवें केन्नाय गरजेक पडोन केन्नाय हें कितें तरी वायट जाता आनी सोंसूंक जायना जावन एक 2-3 पावटी तरी म्हणलेंच आसतलीं पॉलिटिकल कांतारां काडून बट हांव म्हणना चडसो पूण फ्रांसीस बरोबर आसत जाल्यार आमी पॉलिटिकल कांतारां म्हणटात आनी म्हणचीच पडटात पूण म्हणचीच पडटा हें बरें आसा पूण पॉलिटिकल आसल्या उपरांत मातशे थोडेशे त्रास जातात तुका बीन तशें केन्ना त्रास जाल्यात आमकां त्रास जायते फावटी आमी म्हाका दिसता आमी एक फावटी केस पासून चलताली पणजे कोर्टान वताले परत परत मागीर ती आतां काबार जाली पूण तातूंत स्वत आसलें सगळें मागीर ते तोंडार मारलें म्हणटा तोंडार सोंसूंक जायना जावन केस करतात आनी आमी मारा बरोबर झुजचें पडटा लॉरी बाबा तूं प्रोड्युसर म्हणून खंयच्या वर्सा आनी तुजो पयलो तियात्र खंयचो आनी कित्याक लागून तुका दिसलें की प्रोड्युसर जावचो म्हणून जेन्ना हांव मारियो मिनिसाक एक्टींग करतालो तेन्ना हांवें मारियोक म्हटलें मारियो लेंथाक हांव स्टार्ट करता कित्याक म्हाका तेजो ग्रूप सोडून म्हजो ग्रूप करूंक नाका आसलो सो तूं तुजो चालू दवर हांव लेंथाक म्हजें तियात्र करता म्हणून 10 वर्सां 10-12 वर्सां आदीं हांवें पयलोच तियात्र बरयलो कागदाचीं फुलां आनीक तियात्र चड बरो जालो सुपरहीट जालो जायते जाण म्हणटाले तूं इतलो बरो तियात्र बरयता जाल्यार इतलीं वर्सां कोणाक रावल्लो पूण तरी आसतना सगळें देवाच्या कायद्या प्रमाणे वेळ आयलो आनी केलें आनी सगळे तियात्र देवाच्यो करून सुपरहीट जाल्या परवी तुका त्या पासून आमच्या तियात्र फिल्डान आमी बारीक नदर मारली जाल्यार खेल तियात्र आनी नॉन स्टॉप ड्रामा हातून तुजें लायकींग खंयचें तियात्र कित्याक कारण तियात्र म्हणटा तातूंत सगळेंच मेळटा लोकांक पळोवंक पार्ट मेळटा बरी कॉमेडी मेळटा बरे कांत मेळटात आनी बरी कांतारां मेळटात सगळें मेळटा मदेंच तियात्र बंद पडलेले पूण जेन्ना परत तियात्र स्टार्ट जालें तेन्ना लोकांक दिसलें हां तियात्रान कितें तरी सगळें मेळटा हांव नॉनस्टॉप तियात्रांचेर कांय एगेन उलयना पूण तरी आसतना थोड्या लोकांक ते लायक जातात पूण ती पार्टूज आनी कॉमेडीज आनी एक कांतार आसता ओपनिंग हितून तियात्रान तुका सगळें मेळटा आनी तियात्र म्हणटा तो तियात्र रुपान चालू जावन आयिल्लो आदिस्तान ट्रेडिशन हय ट्रेडिशन आसा तियात्राचें म्हाका एक सांग लॉरी बाब तूं एक बरो कातोरीस तुजें बरें नांव आसा काताराचें मळार ही कातारां ही लोकांक तासूंक वो लोकांक बरी देख दिवंक लोकांक बरी देख दिवंक ऑफकोर्स लोकांक कितें तरी बरें घेवन वचोंक जाय तासपाक जाय तांकां तासचेच पडटात पूण कांतार म्हणटा सदां एक बरी देख दिवंक जेन्ना सगळ्या संवसाराक खबर जाली मनीस मुनान पावलो म्हणून कोणें स्वत मानूंक ना पूण जेन्ना आल्फ्रेड रोजान कांतार म्हणलें मनीस मुनान पावलो तेन्ना लोकांनी स्वत मानलें कांतारांतल्यान सो लोक कांतारांतल्यान आयकता आनी कितें स्वत मानता सारकें तुज्या तियात्राचीं नांवां चडशीं फुलां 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 खुबशे जाण म्हणटा ही फुलां घेवन खंय वयता लॉरी कारण ना कारण कांयच ना हांवें जेन्ना कागदाचीं फुलां हो तियात्र बरयलो आनी सिंपल मॅसेज ती म्हणजे कागदाचीं फुलां पळोवंक बरीं दिसतात पूण ताचो परमळ येना ही मॅसेज ताची आनी मागीर हांवें पिसुडलेलीं फुलां ह्या नांवाचो तियात्र बरयलो तोय सुपरहीट जालो आनी मागीर कितें मनान आयलें खबर ना मागीर सगळीं फुलांच पूण कांय ना स्पेशल कांय ना फुलां बरयतलो तुजो गोट असो ना कांय ना मदेंच हांवें मागीर एक तियात्र लेंथाच्या भायर केलो तातूंत हांवें नांव चेंज केल्लें परत मोगान पड म्हणूनच तुका विचारलें तूं केन्ना मोगान पडलो थँक्यू त्रावसो म्युझीक ही तुजी एक वेगळी संस्था तुजी आपली संस्था हे संस्थे वरवीं तुमी दर वर्सा कातारां कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटा तेन्ना हे कातारां कॉम्पिटिशन घडोवन हाडपाचो उद्देश कितें म्हजे भशेन आनी कांतोरी जावंक हेंच म्हजें चिंतप आनीक जेन्ना 10 वर्सां आदीं 10-12 वर्सां आदीं जेन्ना हें कॉम्पिटिशन म्हज्या गांवांत हांवें सुरू केलें आनी बरें चलतालें आनी कॉम्पिटिशनाच्या भायर आमी बरे कांतोरीस थंयसर हाडटाले जशें पयलीं आमी लोर्ना काडलें नेफी रोडा काडलें सोनिया सिरसेता काडलें बुश्का जॉनी हांकां हाडलीं बरें सगळे गोंयचे टॉप मोस्ट कॉमेडियन कांतोरी सगळ्यांक हाडून हें कॉम्पिटिशन आमी लोकां मेरेन पावयताले पूण जेन्ना हें लॉकडावन जालें आनी ही पिडा जेन्ना आयली तेन्ना हें अकस्मात आमकां तें बंद करचें पडलें पूण जेन्ना हांव आनी जॉयबीन फर्नांडीस जेन्ना आमी एक म्हणजे कांतार शूट करताले तेन्ना आमच्या दोगांयच्या मदें चायेक बसल्यार आसतना भासाभास जाली तो म्हणटालो म्हाका इतलें बरें तूं कॉम्पिटिशन करतालो बंद कित्याक केलें हांवें म्हटलें तें करूंक जायना सगळें बंद आसा करूंक तेन्ना ताणें म्हाका एक आयडिया दिली तो म्हणूंक लागलो
ऑनलायन कॉम्पिटिशन कित्याक करिना तें सिंगींग कॉम्पिटिशन ऑनलायन कित्याक करिना तर अशेंच आमी बसून आसतना तो म्हणूंक लागलो आपूण तुका सगळो सपोर्ट करता पूण आपूण बिजी आसा तुज्या बरोबर घडये येवंक पावचो ना तूं फुडें व्हर आनी ताच्या आदारान हांवें हें कॉम्पिटिशन केलें सक्सेसफूल सारकें एकदम बरें कॉम्पिटिशन जावन गेलें जेन्ना जे गरजेचे व्हिडियोज आसात जे एड आसात जी पब्लिसिटी करूंक जाय त्या वेळार तो आपली सगळीं कामां सोडून म्हज्या बरोबर येतालो जॉयवीन पूण जेन्ना थोडीं कामां तो आपल्याच्या कामान बिजी आसतालो पूण तरी आसतना फोन करून खबर घेवप खंय पावलां कितें पावलां हें सगळें आमी बरे भाशेन केलें आनी ग्लोबल कोंकणी सिंगींग कॉम्पिटिशन हें संवसार मेरेन पावयलें बरे बरे सिंगर आमी वेंचून काडले बरे टॉप मोस्ट आतां संवसाराक फामाद जालेले सिंगर आमचे मदें ह्या कॉम्पिटिशना वरवीं फामाद जालेले सिंगर आमचे मदें आसात आनी जॉयविनाचो म्हाका सदांच आदार मेळ्ळो उपरांत आमी सीझन 2 केलें चालू आसा रिजल्ट आमच्या हातान आसा फकत डिक्लेअर करूंक ना पूण एका वयल्यान मातशें दूख भोगली जेन्ना आमी सिंगींग कॉम्पिटिशन तयार केलें तेन्ना कांय नको आसलेले मनीस फालतू जायते उलयताले कितें म्हणजे लोकांचे चिंतप आसलें म्हणजे आमी हें कॉम्पिटिशन करून पयशे जोडटात अशें आसलें पूण हें हांव सांगूंक सोदतां सोबी माजार हें सारकें चुकीचें कारण आतां ऑनलायन सिंगींग कॉम्पिटिशन करतलो जाल्यार तुवें चॅनल करूंकूच जाय सो सिंगर नंबर 1 म्हणून आमी एक चॅनल केलें आनीक सगळीं कांतारां तांची व्हिडियो आवट जातोच आतां चॅनल यूट्यूब चॅनल म्हणटा ते आयडी दिल्यार कोणेच चॅक करूंक जाता कितले पयशे आयल्यात गेल्यात ते ह्या कॉम्पिटिशनाचे म्हाका फकत 17,000 आयलेले 17,000 आनी तूं म्हाका आतां आयकून म्हाका तो पिसो म्हणटलो हांवें मोडल्यात 2 लाख वयर हें सगळें कोंकणीच्या आनी कांतोरिस्तांच्या मोगान नवे भुरग्यांक वयर सरोंक जेन्ना म्हाका सिंगर जावंक जाय आसलो म्हाका खूब त्रास पडले हांव इजिली वयर सरोंक ना हांव तियात काबार जावन मार्गांव केपें चलोवन आयलां रातचो 2-3 फावटी आतां भुरगे रोखडेच पावतात बायक घेवन कार घेवन सो हें म्हज्या मनान आसा म्हजे भाशेन आनी कांतोरीस जावचे हें चिंतून हांवें तें सिंगींग कॉम्पिटिशन केलें अदरवायज म्हाका कांय फायदो ना हांवें म्हजे पयशे मोडून तें सिंगींग कॉम्पिटिशन केलें थोडे जायते फेक आयडी करून कितें कितें बरयलें भुरग्यांक कोण भुरगीं पार्ट घेतालीं तांकां कितें कितें मॅसेजी घातल्यो पूण एक हय पूण कोणेच कांयच वायट मनान लावून घेवंक ना म्हाका कशी भोगता जेन्ना जॉयवीन बाब जाणा तांची आवय बापूय तांचे संगीतकार तांचे कॅमेरामॅन इतले सारके तांकां उत्तेजन दिताले तांचे आवय बापूय चड आवय बापायचें म्हजेर बेसांव आसा हांवें पयशे करूंक ना पूण बेसांव आसा म्हजेर देव बरें करूं जॉयवीन बाबाक तुवें चडांत चड म्हणजे ताचो उगडास केलो आनी ताणें आपल्याक आदार केलो हें तुवें सोबी माजार सांगलें म्हणून कित्याक चॅनल 8चोय तुका आदार आसा आनीक लॉरी बाबा हे जे सिंगर नवे आयले तातूंतले आमच्या कोंकणी पालकाक सिंगर मेवल्यात तियात्राक ते उपरांत तियात बंद जाले अजून पासून तियात चालू जावंक नात पूण म्हज्यान वरान सांगूंक जाता बरे बरे सिंगर हांवें तयार केल्यात बरी फिडबॅक तांचे माय पाय कडल्यान तांचो चड बरो सारको आनी केन्ना तियात कमेस जाताले आनी तियात्रान येतलीं हीं भुरगीं अशें लोक आनी आमचे पळोवपी तांचो आवय बापूय पळोवन रावता कारण आनी एक दुसरी खबर म्हटल्यार हें लॉकडावन आनी हें दुयेंस येवन पासून हांवें जे कोण विनर्स आसात तांकां बेकार दवरूंक ना आयज पासून ते म्हज्या बरोबर कितें ना कितें करीत आसात आमी कार्निवालाक कितले शो केले ऑनलायन कितले म्युजिकल शोज केले तांकां हांवें बेकार दवरूंक ना कारण हांवें पळयलां जायतीं कॉम्पिटिशनां जातात सिंगींग कॉम्पिटिशनां रिजल्ट जालो तांकां कितें कितें दिवपाक दिलें त्या उपरांत तो सिंगर काबार पूण फकत म्हज्या सिंगींग कॉम्पिटिशनान आयले आयज पासून सिंगर म्हजे बरोबर दिसती पडटात म्हजे बरोबर कांतारां म्हणटात आतां हालीं 2-3 दीस आदीं पासून आमी ही सगळीं फिमेल आसात तांकां घेवन एक कांतार रिकॉर्ड केलां हें चालूच आसा तांकां कांय प्रॉब्लेम जावंक ना आनीक तांकां तांचो रेस्पेद मान फावो जाला आमच्या पळोवप्यांक तुजो संदेश कितें आतां तियात्र ओ म्युजिकल शो हय तियात्र जावं म्युजिकल शो लोक पळयतात म्हणून आमी आसात जावं ही यूट्यूब चॅनल्स जावं म्युजिकल शो जावं तियात्र जावं ह्या लोकांक लागून आमचो लोक इतलो मोगाळ इतलो खालती आनी इतले कोंकणीच्या आनी तियात्रांच्या मोगाचो सांजे उपाशी रावन त्या पयशांची तिकेट काडून तियात्राक येवपी असो आमचो लोक आनी ह्या लोकांकूच लागून आमी ह्या उंचल्या दर्ज्यार हांगा इतले पयस पावल्यात आनी जे कलाकार आसात जे कोण न्यू कामर्स आसात तांकांय म्हजी विनंती बरे बरे तियात्र ओ बरी कांतारां ओ बरी कॉमेडी कितेंय जावं बरें त्या लोकां मेरेन पावोवचें कारण तो लोक कितें तरी बरेंच घेवन आमकां पळोवंक येता डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळी वरवीं चॅनल 8 आमच्या गोंयच्या आर्टिस्टांक मुखार हाडूंक सोदता तुजो विचार कितें ही एक कुशलकायेची खबर एकदम बरी खबर आनी ह्या कामान हांव आमचो बाब जॉयवीन हाका परबी दिता
आनी हांव नको तो इतले प्रोग्राम हे कशे कोत्ता आनी कशे थाऱ्यार घालता जाग्यार घालता आनीक म्हजी पोरबी ताका कारण आमी केन्नाय चुकोन मेवत जाल्यार आमची तीच खबर फुडें कितें करुया न्यू प्लॅन्स कितें फुडें कितें करुया आनी ताजें चिंतप एक आडवेच तरेचें ताची चिंतना वो ताचें कितेंय लोकां मुखार हाडप एक वेगळेच तरेचें म्हज्यान सांगूंक जाता तुका जे आमचे MC आसतात वेडिंगाक कंपेर करतात ते तांकां घेवन कोण तरी एक प्रोग्राम करतलो कांतार करतलो म्हूण कोणें सपनान पासून चिंतूंक ना सो हें ताज्या मनान येवप तें करप आनी आतां तुका घेवन ह्या आर्टिस्टांक सगळ्यांक एकठांय करप ही एक व्हडली खुशालकायेची खबर हांव जयवीनाक बरें हें सांवडयतां आनी जयवीन बाबा खबर आसा तो कितें करता जाल्यार म्हजो ताका आदार आसाच म्हणून हें शुअर 100%. थँक्यू देव बरें करूं. आमकां खूब खोशी जातली आसली की तुजें एक कांताराची 4 लायनी आयकून. कांतार ओके. हांव आख्खो संवसार भोंवलां धाकटोच एक तियात्रीस जावन तुमीच हो जागो म्हाका दिला कांतारा म्हजी मानून घेवून कोंकणी भास तुमी सांबाळल्या हे आमचे तियात्र तुमी पळोवून फेस्तां परबो सोबयतात सांगातान जेवण जेवून लंडनच्या शारान आमी नदर मारीत तर मेवता तो जार गोंयकार तियात्र म्हणत जाल्यार रोखडेच धांवोन येतात धांवोन येवन दितात आधार सांगातान मेळोन सगळे कोंकणी उलयतात सांगोन जावचें ना काबार गोंयचीं फेस्तां परबो ते थंयसर मनयतात ना तर जिवाक मेवून आधार दुकराचे मास्सांना सरपातेलांनी सोरो पिवपी ओर्रात गोंयकार. देव बरें करूं. देव बरें करूं लरी बाबा. आनीक एक ल्हानसो प्रश्न आसा. एका म्युजिशियनाचो पूत कीबोर्डिस्ट आसलो. तुका दूख जाता वो खोशी भोगता आपूण कीबोर्डिस्टाचो सिंगर जालो म्हणून वो कीबोर्डिस्ट आसल्यार तूं वयर पावतलो आसलो? ना म्हज्यान कांयच म्हणूंक जायना कारण ते सगळे देवाचे प्लॅन. म्हणजे आतां तूं एक म्युजिशियन म्हणटच तूं ग्रुपान आसता म्हणटच तुका इंडिविज्युअल नांवान कोण वळखना ते बँडाच्या नांवान वळखतात. सो तियात्राक आमकां एक बरो चान्स पडटा वो म्हाका विश आसा म्हाका त्या बँडाच्या नांवान म्हाका कोणें तरी पर्सनल वळखोचो कांतार म्हणटा म्हण हांव. आनी जी म्हजें कंपोजींग म्हजी कांतारां ती बँडान म्हाका म्हणोंक मेळची नासली. सो तियात्रान येवन आनी तियात्रांनी कांतारां म्हणून हांव फामाद जालो लोकांनी म्हाका मानून घेतलेलो देवाचे उपकार आठयता म्हज्या फामिलीच्या नांवान तियात्र पळयणाऱ्यांक सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण हो जागो म्हाका तांणी दिल्ल्या बद्दल. देव बरें करूं लरी बाबा. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुवें तुजो वेळ दिलो आनी तूं दिलसे उलयलो. तुज्या आमी मना काळजांतल्यान उपकारी. आनी एक ल्हानशी बॅट तुका चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे. देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब प्रदीपाक आनी चॅनल 8 हांकां जॉयवीन तेच ताचे सगळे वांगडी ताच्या बरोबर वावुरपी ताका हांव लॉरी ट्रवासो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इश्टानो वासलो लॉरी ट्रावासो केपेचो कोडेगांत गांतोरीस जाणें संवसारभर नामना जोडल्या आपल्या कांतारावर. अशेंच जायते मालगडे कलाकार येतले आमचे भेटेक आनी उलोवंक डायरेक्ट दिलसे. तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे. Viva Goa, viva Teatris.